आज कॅबिनेट मिटिंगे मागीर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक अनाउन्समेंट केलो की जॉब स्कॅम प्रिव्हेंट करपा खातीर सगळे रिक्रुटमेंट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच जावचें न्हू. सगळ्यात पयलीं तांचो हो अनाउन्समेंट हांव welcome करता आनी तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी इमिजिएटली एक ऑर्डिनन्स हाडचो आनी जितलेय रिक्रुटमेंट आसा, इन्क्लुडींग लोकल सेल्फ बॉडीज पळय जे आसा, तांचे रिक्रुटमेंट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच करचें. हातून एक ट्रान्सपरन्सी उरतली आनी मेरिट्साचेर जॉब्सूय मेळटले. हांव तांचे कडेन मागता की बेगीनच्या बेगीन तांच्यांनी ऑर्डिनन्स हाडटकीच मागीर तो विधानसभेन हो एक लॉ पास करून घेवचो. हांव तांकां याद करून दिवपाक सोदता, फाटल्या आठवड्याक हांवें एक इशू रेज केल्लो. मारगांव म्युन्सिपल कावन्सील हांच्यांनी 13 पोस्ट एडवर्टायज केल्ले by sidelining Staff Selection Commission. हांव तांकां पयलींच वॉर्न करपाक सोदता की this is a new scam in making आनी हांव तांच्या भितर तांकां मागता की तांच्यांनी भितर इंटरव्हीन करचें आनी जे ते तातूंत भितर 11 ग्रुप सीचे पोस्ट आसा एलडीसीचे, तेय बी आनी बाकीचे सगळे तांचे फुडले पोस्ट येतले आसा, हे सगळे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच करचे. हातून एक भितर ट्रान्सपरन्सी उरतली आनी जे पळय डिजर्वींग आसा ते सगळे भुरगे पळय आसतले, तांकां मेरिट्साचेर जॉबूय मेळटले. कोणाच कडेन इनजस्टीस जावची ना.